Dr. Rajay Pawar, Associate Professor of Government College, Kepe, has been selected to present his poem on science at the International Science Literature Festival 2020 at New Delhi from 22nd to 24th December. Dr. Pawar said that for quite some time he has been writing poems on science and someone has taken notice. Titled Vigyanika, the science festival has been organized by the Ministry of Science and Technology, CSIR, Ministry of Earth Science and Vigyan Bharati. Various research papers and panel discussions will be held at the festival. Bharat Sarkarachi Ministry of Science and Technology, CSIR, Ministry of Earth Science, त्या भायर विज्ञान भारती हांच्या जोड पालवान भारतान 22 ते 25 डिसेंबर मजगती न्यू दिल्ली हांगा इंटरनॅशनल सायन्स फेस्टिवल जाता. आनीक ह्या फेस्टिवलान सायन्सा कडेन संबंधित म्हणजे विज्ञाना कडेन संबंधित साबार तरेची चर्चासत्रां पॅनल डिस्कशन्स आसात. हातूंत भितर खाशेलो एक विभाग आसा तो म्हणजे विज्ञान कवी संमेलन. आनी हातूंत भितर कोंकणी भाशेचें प्रतिनिधित्व करपा खातीर म्हाका आपयला आनी म्हाका हें जें आपोवणें आयलां ताका लागून मनांतल्यान खऱ्यांनीच खूब बरें दिसता. फाटल्या साबार वर्सा सावन कोंकणी कविते भितर विज्ञाना कडेन संबंधित विचार आनी विज्ञाना कडेन संबंधित सिद्धांत मांडपाचो जो म्हजो यत्न आशिल्लो ताची कोणें तरी दखल घेतल्या ताका लागून चड बरें दिसता. ह्या महोत्सवाचे पॅटर्न आसात ऑनरेबल युनियन मिनिस्टर डॉक्टर हर्षवर्धन. आनी भारत सरकारा कडल्यान हें पत्र आयल्या उपरांत खऱ्यांनीच खूब बरें दिसलें की कोंकणी कवितेक आमी इंटरनॅशनल लिटरेचर आनी खास करून सायन्स लिटरेचर फेस्टिवला भितर आमी ती सुवात दिवपाक कार्यरत आसात आनी ताची कोणें तरी नोंद घेतल्या. दुसरो दीस म्हणजे 23 डिसेंबर ह्या दिसा हें विज्ञान कवी संमेलन जातलें. आनीक त्या विज्ञान कवी संमेलनांत हांव कोंकणी भाशेचें प्रतिनिधित्व करून कोंकणी भाशेंतली म्हजी विज्ञान कविता लोकां मुखार सादर करतलो. खऱ्यांनीच खूब उमेद जाल्या. ब्युरो रिपोर्ट, प्राइम.